आमची आसरो ह्या दैवीक संदेशाकाल आमची फिरगज पात्रोन फातिमा मायेक आज सगळे फिरगज कुटाम सांगाता येऊन मान करता, कित्याक ती आमचे कुटाम सांबाळता, दुखा पुसता आणि आमची योजना पोंताक पावयता. तिची ससाय मजत आणि आदार निरंतरी आमकां दिवन आयल्या आणि रित्या हातांनी पाटी धाडूंक ना. फाटल्या दिसांनी आमकां विविध संकश्टांतावन निवारला. दुबळेकायेन जियोनच्या आमचे फिरगज कुटुंबाचे स्वपन फातिमा माता समुदाय भवनाचे येवजण पोंताक पावयला. आमची कुटुंबाची कार्यां यशस्वी केल्यात. आमच्या त्याग सॅक्रिफिसाक संघटीत मिनतेक एका काळजा मनान केल्ल्या वावराक प्रतिफळ फावो केला. भावार्थान वाडोवन येवंक बऱ्या मनांच्या व्यक्ती मुखांत तिचे दर्शन दिला. आमच्या मंगळूर दिएसचेचो निवृत्त धर्माध्यक्ष अधिक मनाधिक दोतोर आलोशियस पाऊल डिसोजा आज प्रधान याजक जावन संभ्रमीक मिसाचे बलिदान भेटयत आसतना आमच्या दिएसचेन तांणी जेजू क्रिस्तच्या मोवाळ मोगान बरोवन दिल्ल्या गवळीक सेवेक देवाक अर्गां दिवया. आज सा फ्रांसीस सावेराच्या फेस्ता दिसा तांकां याजाकी दिक्षा मेळिल्लो दीस उगडास काडन याजाकी समर्पणाच्या मिसावांत वांटेली केल्लो देव तांकां बऱ्या भलायकेन सांबाळून दी. फातिमा माय तांचो हात धर राखून दी वर म्हूण मागया. आज आमी फातिमा मायेन आमच्या कुटुंबांत फिरगज कुटुंबांत समुदायांत केल्ल्या सर्व महत् कार्या खातीर तिका मान दितना तिचे सावळेंत आमी सदांच संतोशान आनी बरवशान जियोंक देवा लागची कृपा जोडून दिवं म्हूण ह्या मिसा वेळार मागया.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. शांती तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे असो. जेजू क्रिस्ते म्हज्या भोवमोगाच्या फातिमा फिर्गेजेक समर्पिल्ल्या फिर्गजेच्या भावां भयणीनो आनी ह्या फेस्ताक आयिल्ल्या सर्व सैरांदर्यानो, ह्या फिर्गजेचें फेस्त फातिमा मायेक समर्पिल्ली फिर्गज तुमचें व्हडलें फेस्त, व्हडलो दबाजो, व्हडा संतोशान ह्या फेस्ताच्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवंक आमी समज आयल्या. हांव तुमकां ह्या फेस्ताचे शुभाशय, फातिमा मायेची सर बेसावां, तिचे प्रत्येक ससाय तुमचेर हांव मागतां. फातिमा सायबीण तुमकां मोगाची पवित्र सभेंतच ती मस्तू मोगाची जाल्या. तिणें तिची दिसवणू पोर्तुगालांत तेगा भुरग्यांक ती भेटयल्ल्या वेळार आनी तिणें दिलो संदेश आमी सोमेस्त जाणाव. तिरस्करा पातक्यां खातीर, पातक्यांच्या परतुण्या खातीर भेटया, संवसारांचो समाधान येवंक मागा अशें मोरयेन सांगिल्लो. तो संदेश बाबानो भयणीनो पवित्र सभा पाळणच आयल्या आनी आमच्या फिर्गजेंत कोंताचें भक्तीपण चड आनी चड बोरान तें चलोवनूच आसा. आनी तुमच्या फिर्गेचेंत हांव चिंतां तें खंडीत आसतलेंच, कित्याक फातिमा सायबीण तुमकां पात्रोन जावन मेळ्ळ्या आनी तिका तुमी प्रत्येक तरान भक्तीपण तिच्या आदारता म्हणटा आसतना तेर्सा मुखांत्र तिचो मोग तुमचे दासो तुमी तो दाखोवन दी जाय. फातिमा सायबीण तुमकां राखून दी, सांबाळून दी. जेजू आमचो बरवसो, मोरी आमचो आसरो म्हणल्यार त्या देखाल आयच्या फेस्ताचो संभ्रम देवाचें उतर आमकां आयकोंक मेळटलें. आमी देवाच्या उतराक पाळो दिवन मोरयेच्या आश्र्याकाल सदांच भक्तीपणाची भुरगीं जावन, मोरयेचीं भुरगीं जावन जियोंक आमी प्रयत्न करया. आनी मिसाचें बलिदान तर पवित्र तरान भेटोवच्या खातीर आमचीं पातकां देवा मुखार आमी मानून घेवया. पातकांची दूख धरण बक्षाणें मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोव व्हड अपराध. ह्या पसत बगेवन सदांच अवकार मोरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनाती करा म्हूण प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सौम्या काकुळट कर, सौम्या काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर.
प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा, बोव घेवन आमकां मरेची फातिमा मायेची शेकाय आमकां फोव केल्याय देखून आमी संतोसतांव. हे मोगाळ आवयचे विनतेन ह्या संवसारांत सर्व वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी सर्गार सासणाच्या सुखाक आमकां व्हरून पावय. हे आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणाक. इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वसा. सगळ्या राष्ट्रांमध्ये तांची संतत किर्तिवंत जाताली आनी तांची पिलगी सगळ्या लोकां मदें. ती सर्वेस्परान आशिर्वाद दिल्ली संतत म्हणून तांकां पळयतात ती सगळी वळखून घेतली. हांव सर्वेस्परातय संतोसतलो, म्हजो आत्मो म्हज्या देवातय उल्हासतलो. कित्याक मुकुटान नटयलेल्या एका नवऱ्या परी आनी भांगारान श्रिंगारयलेल्या एके व्हंकले परी. ताणें म्हाका तारणाच्या वस्त्रांनी न्हेसयली आनी प्रामाणीकपणाच्या शेल्यान म्हाका गुटलायली. जशी बैन झाडां उत्पन्न करता आनी बागेंत बियां किर्लोनो वयर सरतात, तशें सर्वेस्परो सगळ्या राष्ट्रां मुखार प्रामाणीकपणो आनी वखाणी वयर सरसी करतलो. देवाचे उतार हे. आत्मो म्हजो सोम्याची वडवी गायता. देवा म्हज्या तारकांतय उल्हास पावता. आत्मो म्हजो सोम्याची वडवी गायता. आत्मो म्हजो सोम्याची वडवी गायता. आत्मो म्हजो सोम्याची वडवी गायता. देवा म्हज्या तारकांतय उल्हास पावता. आत्मो म्हजो सोम्याची वडवी गायता. आत्मो म्हजो सोम्याची वडवी गायता. सोम्याचो मोग हांव सदां नियाळटा. रायाक म्हज्या हांव वंदिता. सोम्याचो मोग हांव सदां नियाळटा. रायाक म्हज्या हांव वंदिता. महानताची कीट संतोषान गायता. महानताची कीट संतोषान गायता. नांव ताचें हांव गायता. मोग ताचो हांव नियाळटा. नांव ताचें हांव गायता. मोग ताचो हांव नियाळटा. आत्मो म्हजो सोम्याची वडवी गायता. देवा म्हज्या तारकांतय उल्हास पावता. आत्मो म्हजो सोम्याची वडवी गायता. आत्मो म्हजो सोम्याची वडवी गायता. सोम्याची गीत हांव सदां गाजयता. देवाक म्हज्या हांव अर्गां दिता. सोम्याची गीत हांव सदां गाजयता. देवाक म्हज्या हांव
सोम्याचे गीत गायता गिताची हांव गाजयता सोम्याचे गीत गायता गिताची हांव गाजयता आत्मो म्हजो सोम्याची वडवी गायता देवा मोच्या तारका ते उल्हास पावता आत्मो म्हजो सोम्याची वडवी गायता आत्मो म्हजो सोम्याची वडवी गायता सांत पौलान रोमागरांक बरिल्ल्या पत्रांतले वसा बाबा भयणीनो तुमचो मोग निश्कपटी जाय वायट कंटाळून बऱ्याक लबदले तुमी जाया एकामेका क्रिस्ती बावंडा भाशेन मायपासान चला पेल्याक मान मर्यादी दिवच्यान एका प्रास एकलो पयलो जाया कळनातलेले मिनंतेन आनी आत्म्याच्या उमेदेन सोम्याची सेवा करा तुमकां लभलेल्या बरोशान संतोष पावा कश्टा अनवरा मदे सोंसणीक जाया मागण्यांत ती रावा गरजेंत असलेल्या तुमच्या भावंडांक कुमाक करा आयिल्ल्या गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा तुमकां दगदिल्यांचेर आशिर्वाद मागा आशिर्वाद म्हणलें हांवें शिराप न्हय संतोष पावतल्या संगता संतोष पावा रडतल्या संगता रडा सगळ्यातय एकच रितीन चला तुमी गर्वी जावची न्हय साद्या भावंड्या संगता एक मनान जियेया देवाचे उतर हे Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. एका ताळ्यान गावया सोम्याक उल्हासूया ताणे केल्यासर बरेपणा ताका दिन वाचूया हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या लोकाच्या जम्या लागीं उलोवन जेजून आसतना ताची आवय आनी ताचे भाव थंयसर येवन पावली आनी ताचे लागीं उलोवंक म्हणून भायर रावली तवळ कोण एकल्यान ताका वचून सांगलें आळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यात तांकां तुज्या लागीं उलय जाय खंय पूण जेजून आपणाक ही खबर दिल्ल्याक जाप दिवन म्हळें म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन तो म्हणालो हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव जो कोण सर्गी आसा त्या म्हज्या बापाची कुशी करता तोच म्हजो भाव म्हजी भयण आनी म्हजी आवय
देवाचे उतर हे वतनी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाळ भावानो भयणीनो भुरग्यानो जेजू आमचो बुरवोसो मोरी आमचो आसरो ह्या संदेशाकाल हो संदेश घेवन आज देवाच्या उतराचेर कांय तोडो आमी नियाळ करता. आमी हो संभ्रम चलयत आसतना जेजूचेर आमी बरवसो दवरचो मात्र न्ही, जेजूस आमच्या जिणयेचो आमच्या कुटुंबाचो बरवसो आनी मोरी माई आमकां जेजूक आमच्या कुटुंबाचो बरवसो आमचो बरवसो म्हणून स्विकार करूंक आमकां प्रेरण आनी आदार दिता. बरवसो म्हळ्यार कितें? आमी ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आसा देखून आमी ह्या वर्सा सबार पावटी सबार संगतींनी आमी बरवश्या विशयान नियाळ केला. बरवसो आमी सगळे आमकांच देवाच्या हातांत समर्पण दिवचें. देव जाणा कशें आमकां चलय जाय, कशें आमी जिये जाय, तो आमकां चलोवन व्हरता. ताची कृपा बेसावां आमी स्विकार करची साद्या उतरांनी सांगचें जाल्यार. एक फावटी एकलो बापोय आनी पूत गाद्या मेरेर चलोवन आसले खंय आनी मेरेर चलोवन वता आसतना बारीक मेर बापोय मुखल्यान चलतालो, पूत धाकटुलो फाटल्यान तसो फाटलाव करून वेतालो. बापायची व्हडली व्हडली मेटां आनी फाटल्यान पूत हें पळोवन ताची ल्हान ल्हान मेटां बापायच्या मेटा वयरच दवरून येतालो. आनी मेर उतोरून आखरेक पावता आसतना पुतान बापाय लागीं म्हळें, पप्पा आमी दोग जाण आयिल्ले हांव, पूण फाटल्यान पळयता आसतना एकल्याची मात्र मेटां आसात. तोळ बापाय ताका म्हणालो, पुता म्हजीं व्हडलीं व्हडलीं मेटां आनी तुजीं ल्हान ल्हान मेटां त्या व्हडल्या मेटांचेर दवरून तूं आयलोय, देखून आमकां दिसलें एकल्याचींच मेटां. तुवें तुज्या जिणयेंत ती तशेंच करीचें. तुवें व्हड जावन येता आसतना तुजो बापाय हांव तुका आदर्श, तुवें म्हज्या मेटांचेर म्हज्या पावलांनी तूं चलोवन आयलोय जाल्यार तुवें तुज्या जिणयेंत यशस्वी जडतलोय. म्हगळ भाव भयणीनो, आमी हर एकलीं क्रिस्ताची फाटलावदारां जेजूच्या पावलांनी जेजूच्या मेटांनी समकोण आनी आमकां जेजूच्या पावलांनी जेजूच्या मेटांनी चलोवंक आमकां आदार कोण? आमचीच मोरी माय. तिणें जेजूचेर देवाचेर बरवसो दवरून भावार्थ दवरून जियेल्ले वरवीं तिका भाग्यवंत कुटुंबांत तिणें जोडलेलो तो सोम्याचो देवाचो मोग तुमकां आनी म्हाका हर एकल्याक ह्याच स्पिरितान ह्याच मोगान आमी जियोंक आमकां आपोवणें दिता. आज मोरी माई आमकां प्रत्येक रितीन 3 रितींनी आमी जेजू आमचो बरवसो जावन स्विकार करूंक उलो दिता. केदळा पयलें आमच्या वैयक्तीक जिणयेंत आमच्या कुटुंबा जिणयेंत मागण्या मुखांत्र जेजूच आमचो बरवसो म्हणलें स्विकार करूं. मागणें आमच्या जिवितांत व्हडलें बळ आमी हर एकलें जाणाव. आमचें जावन कितें असाध्य तें मागण्या वरवीं साध्य जाता. आमचो अणभव मात्र न्ही, आमी जर सबार व्यक्ती लागीं विचारलें जाल्यार देवाच्या सक्तीन मात्र सबार संगती साध्य जातात म्हणलें ते सांगतात आनी आमी अणभव जोडला आसतलो. मोरयेमायेच्या जिणयेंत तशेंच. पयलें आमी पळोवचें जाल्यार बाळोक जेजू 12 वर्सांचो आसतना पूत जेरुजलेम टेंपलान सुकोवन पडटा आनी आमी जाणाव मोरी आनी जुजे ताका फाटीं सोदून वेतात आनी जेजू टेंपलान मेळटा. पवित्र पुस्तक म्हणटा खाली टेंपलान मेळटा मात्र न्ही, हरशेंचे बरीच मोरी आनी जुजे जेजूक टेंपलाक आपोवन व्हरतात. म्हळ्यार कितें? जेजूक ल्हान आसतनाच मोरये मायन जुजेन देवाचो मोग, देव टेंपलाचो देवाच्या घराचो मोग दिल्लो. मागण्या मुखांत्र देखून हर एक फावटी जेजूच्या जिणयेंत पळया मागणें हातेर जालें बापा लागीं आनी कितेंय करूंक ह्या संवसारान मनीस जावन आयल्यार जेजूक तें साध्य जालें.
दुसरें लग्ना काणा लग्नांत थंयसर घडलेलें वायन उणो पडलेल्या वेळार मोरयेची विनवणी. आपलो पूत कितें म्हणी करता म्हणलो तिचो बरोवसो. तिचें मागणें कसलें, तांचे लागीं वायन ना. आनी जेजून त्या कुटुंबाक कितें गरजेचें तें दिलें, मोरयेचो बरोवसो. तिसऱ्यान पेंतेकोस्ता दिसा शिसां संगी मोरी मागणें करनासता आसतना पवित्र आत्म्याच्या येण्याक मागणें करून आसली. मागण्याची सकत विशेष. एक फावटी लुर्द शारान जाल्लें घडीत लुर्द सायबीनेक तिच्या विनवणेन सबार बरेपण थंयसर जाता आमी जाणाव. सबार जाणांक मागणें आराधन माथ्यार हात दवरून मागलेल्या वेळार मस्त अजापां घडलेलीं आसात. एक दीस वो दीस भुरग्यांक तांचे पिडा शिडाक आसलेल्या भुरग्यांक प्रत्येक तरान मागणें तांचेर माथ्यार हात दवरून मागोवंक आसलें. एकली आवय पयशिल्या गांवांत तावणी येवन व्हीलचेरार तिका पुताक हाडून आयली खंय. आनी थंयसर त्या इगर्जेंत मरियमायेच्या विनवणेन मागणें आराधन सगळें जालें. आनी उपरांत थंयसर आसले याजाक ह्या भुरग्यांच्या माथ्यार हात दवरून मागणें करतले. आनी अशें मागणें करनासता आसतना एक भुरगो वस्तू भुरगो आवय आपण हाडून आयिल्ली व्हीलचेरार जोरान बोबाट मारता, सकट मावून जातात. आनी परत तो म्हणटा, जेजू म्हाका तूं गूण करिनाय जाल्यार तुज्या मम्मी लागीं हांव कंप्लेंट दितां. जेजू म्हाका तूं गूण करिनाय जाल्यार तुज्या मम्मी लागीं हांव कंप्लेंट दितां. आनी सगळ्यांनी सटक जालें. आनी परत मागणें आशिर्वाद कंटिन्यू जालें. ह्या भुरग्याचेर परत पाद्र्यापान ह्या जाकान माथ्यार हात दवरलेल्या वेळार भुरगो उठोन चलोवंक लागलो. हें घडीत हें अजाप लुर्द शारान जाल्लें. आमच्या जिणयेंत मरियमायेच्या आसऱ्याकाल जेजूच आमचो बरोवसो म्हणून आमी पात येवन जेल्ल्या वेळार आमकां अनुभव करूंक साद जाता. कित्याक फाटल्या वर्सा हांवें आयकलें आमच्याच फिरगजेन आमची भुरगीं इस्कोलाची भुरगीं वेहिकलार जिपार वेतालीं आनीक ब्रेक फेल जावन जीप पाल्टी जावन सगळें नास जे आसलीं भुरगीं पुरो बाचाव जालीं. आनी तुमी सकड हाका साक्ष म्हाका विगार बापाणी सांगलें. आनी मस्त जाणां आवय बापूय भुरग्यांक घेवन हांगासर आयलीं, मिसां भेटयलीं. तांचो तो अनुभव भुरग्यां मोरयेमायेन म्हणजे फातिमा सायबीनेन आमच्या भुरग्यांक बाचाव केलें, आमकां राखलें. कशें राखूंक साध्य? खंडीत मोरी माई आमची पात्रोण, फातिमा सायबीन आमची पात्रोण जाल्यार आमकां हर एकल्याक ती राखता सांबाळटा. तिच्या विनवणेन जेजूच आमचो बरोवसो म्हणून आमी जियेल्ल्या वेळार आमच्या कुटुंबांनी हें साध्य जाता. आनी हेच्या दुसऱ्या वचपान ती आमी आयकलें सांबावली तेंच म्हणटा आमी सोमयाचेर बरोवसो दवरून जियोंक, देवाची खुशी कितें समजोवंक. दुसरें आमच्या जिणयेंत कस संघर्श येता आसतना जेजूचो बरोवसो म्हूण स्विकार करूंक मोरयमाय आमकां आदार दिता. मोरयमायेच्या जिणयेंत आज पळयत आसतना खंडीत जावन सगळें बरेंच म्हूण चिंता हांव. पूण मोरयमाय सुरवेर जावन आखेर पर्यंत जेजूक ह्या संवसारी तिच्या उदरी स्विकार करून ह्या संवसारी सोडवंदार जावन आयिल्ल्या जेजूच्या त्या परगट जिणये वेळार तो ल्हान आसतना जावंक पुरो वा जेजू जल्मच्या पयलें जावंक पुरो ती कांय कस संकश्ट मेळ्ळे. आमी जाणाव ती 15-16 वर्सांची स्त्री, सोबीत स्त्री. पूण ह्या वेळार आंकवार स्त्री तिका गाब्रियल बोडवो येवन सांगता आसतना एक पुताक तूं जल्म दितली म्हणटा तिका कितें भोगलें. देवाचेर तिका आसलो बरोवसो. तिणें सगळें ताची जिणी देवाच्या हातान दिली, देखून तिका तें साध्य जालें. देवाचेर तिणें दवरलो बरोवसो. जेजू 2 वर्सांचो आसतना हेरोद रायण चेरक्या भुरग्यांक जिवेची मारता आसतना जुजे कितें करता, मोरयमायेक घेवन इजिप्ताक येता. खंयसर इजिप्त पयसल्या गांवाक वचाचें. आनी मोरयमाय कितें समजना, पूण मोरयमाय बरोवसता. जेजू सांगता, जुजे सांगता ती वेता. जेजूच्या परगट जिणये वेळार जेजू 12 वर्सांचो आसतना तो सुकोवन गेल्ल्या वेळार थंयसर तांकां तेंपलांत जेरुजलेम तेंपलांत परत मेळटा आसतना मोरयमाय म्हणटा तुजो बापूय आनी हांव सोदून आसलें. हांव तुजो बापूय आनी हांव आवय बापूय जावन कसली जबाबदारी. भुरग्यांक वाडोवन येता आसतना देवाचो मोग देवाचेर बरोवसो दवरूंक शिकोवचें आवय बापूयचें. देखून मोरयमाय म्हणटा हांव सोदून आसली न्ही, तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदून आसलें. हांव परगट जिणये वेळार पळया जेजूक सक्कड जेजूचो फाटलाव करून येतना सक्कड आयले, पुरो बरें दिसलें. पूण सबार आनी जेजूक म्हळें तो पिवडो जाला, तो
तो पिसो जाला ताची मोत पिरवल्या असली उतरां मोरये मायक एक आवय जावन आयकूंक मेळ्ळें तर मोरये माय ह्या तरणाट्या पुताची उतरां तरणाट्या पुता विशांत आयकतना मोरये माय कितें बगलें ती देवाचेर बरवसता खुर्सार उमकळटा आसतना एक आवय खुर्साच्या मुळांत मोरी जर रावली जाल्यार तिचे वरणी वर्तो बरवसो देवाचेर खंडीत जावन दुसरो आसना आनी उपरांत जेजूची निर्जीव कूड आपल्या उस्क्यार घेता आसतना अशें मोगळ भाव भयणीनो मोरयेच्या जिणयेंत संघर्श येता नाय तिचे तें बरवसो आसलो तिची जिणीच तिणें देवाच्या हातान समर्पिल्ले वरवीं देवादीन पापा फ्रांसीस म्हणटा डोंट फॉरगेट टू स्मायल इवन वेन लायफ इज हार्ड डोंट फॉरगेट टू स्माईल स्माईल दिवंक विसर नाकात जिणयेंत कस संकश येता नाय स्माईल दिवंक विसर नाकात स्माईल म्हळ्यार कितें तसो तो बरवसो तिसरी तसो तो भावार्थ फातयेनी देवाच्या हातान समर्पिल्ल्या वेळार खंडीत जावन आमकां देवाची आशिर्वादां करपा मेळटा मोगळ भावानो भयणीनो भुरग्यानो तिसरें आनी आखरेचें मनशा गौरव मनशापणांत आनी मनशा संबंदांत जियोंक मोरी आमकां आदार दिता देव मनीस जावन आयिल्लो आमी सगळ्यांनी मनशापणान जियोवच्या खातीर मनशा गौरवान जियोवच्या खातीर हर एकले आमी देवाक मोगाची ल्हान जावं पुरो व्हडां जावं पुरो ग्रेस्त जावं पुरो दुबळी जावं पुरो शिकपी जावं पुरो अशिकपी जावं पुरो पूण देवा मुखार आमी हर एकली एकच म्हणलें जेजून आपल्या परगट जिणे वेळार दाखयलां जेजून सगळ्यांक आपणा थंय घेतली हर एकल्या पातक्यांक लेगून कोणूच ना म्हणल्यांक जेजू आसरो जालो जेजू बरवसो जालो जाल्यार मोरी माय आमकां तेंच शिकयता जेजू आमच्या हर एकल्याच्या जिणयेंत आमकां तो आसरो आनी बरवसो मोगळ भाव भयणीनो आधुनीक काळार हे मनशापण वो मनशा गौरव मनशा संबंद उणो जावन येता आसतना मोरी माय म्हणटा हें गरजेचें आमच्या कुटुंबांनी गरजेचें आमच्या हर एकल्याच्या जिणयेंत गरजेचें मोरी माय पळया तिच्या उदारी जेजू जल्मात आमकां कळ्ळेंच आपल्या मावशे भयणी गेली जापय थंय भेटोवंक गेली धांवां गेली म्हणटा पवित्र पुस्तक तशें म्हळ्यार तो मनशा संबंद तें मनशापण दुसरें थंयसर काणा लग्नांत वायन उणो जाल्ल्या वेळार तिणें कितें केलें तिणें मनशापण दाखयलें पुताक तिणें सांगलें म्हळ्यार थंय तिचें मनशापण मनशा गौरव गरजेचो सांपावला नायच्या दुसऱ्या वाचपान बरयलें आमी आयकलें आमी हर एकली क्रिस्ताची पाटलां उदारां देखून आमी एकामेका मायपासान माया मोगान एकामेका कुमो करून जियोवंक प्रत्येक उलो आमकां तो दिता आमी कितें करया ह्या फेस्ता संदर्भार ह्या फेस्ताचो संभ्रम करता आसतना पयलें मोरये माय आमकां आसरो आदार तिच्या आसऱ्याखाल जियोवंक मागणें भोव गरजेचें गवळीक बापायन सांगलें आमी मागणें केल्ल्या वेळार प्रत्येक तरान तेर्साचें भक्तीपण आमच्या कुटुंबांनी खंडीत जावन आसा आनी ह्या फिरगजेंत फातिमा मायक समर्पण दिल्ली फिरगज जावन आसता तें कोंताचें भक्तीपण तिची विनवणी तिचो आदार तिचो आसरो आमकां हर एकल्याक लागता तर आमच्या कुटुंबांनी सांगता आमी मागणें करून आमच्या वैयक्तीक रितीन आमी मागणें केल्ल्या वेळार जेजूच आमचो बरवसो म्हणलें आमकां स्विकार करूंक ह्या भावार्थान जियोवंक साद जाता दुसरें येवकरिस्ताचें बलिदान येवकरिस्ताक आमी आराधन करता थंयसर जिवंत जेजूक आमी भेटता म्हळ्यार जेजूच आमचें सर्वस्व आमी म्हणटा केदाळारी आमी कांयच न्ही जेजूच आमचें सर्वस्व येवकरिस्तांतलो जेजूक आमी आराधन येवकरिस्तांतल्या जेजूक स्विकार करून कुंभघरांत ह्या जागांचो पात्रोन जुवो मारिवियांनी म्हणटा येवकरिस्तांत कुंभघरांत जेजूक आमी स्विकार करचें म्हळ्यार एका चिमण्यांत भरून त्याल आसलें बरी केदाळा त्याल भरून आसा उजवाड मस्तो आसा म्हणटा तो त्याल उणें उणें जावन येता आसतना उजवाडी उणो उणो जावन आसा कशें आमी येवकरिस्तांतल्या जेजूक कुंभघरांत स्विकार केल्ले वरवीं परत आनी परत मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटेली जाल्ले वरवीं आमी आमचें तें आसलो तो उजवाड आमचें तें आसलो तो भरवूसो उजवाड तो वाडत वेता सडत वेता आखरेक आमकां सगळ्यांक प्रत्येक जावन भुरग्यांक जेजूचो बरवसो जेजूच आमच्या जिणयेचें दायज म्हणलें तें शिकोवंक आमी वडयलां आनी भुरग्यांनी तें पाळूंक खंडीत गरजेचें भुरग्यांनी देवाचो मोग जेजूची वळख जावंक पुरो कॅटेकिझम क्लास दोतोरच्या क्लासींत तितलेंच न्ही सोमयाच्या घरा इगर्जेक येवन हांगासर इगर्जेंत त्या सोमयाच्या घरा ह्या तेंपलांत जेजूचें हजारपण जोडून येवकरिस्तांत क्रियाळ तरान
पात्र घेतलेल्या वेळार आमकां बरोवसो जेजू थंय सरता आनी जेजू आमच्या जिणयेंत बरोवसो जाल्ल्या वरवीं आमची क्रिस्त जिणी भुरगीं वाडोवन येता आसतना जेजूक लागीं जावंक जेजूक मोगाचीं जावंक साध्य जाता. ह्या फिरगेचेंत इतली फिरगस कुटुंबां आसात, दुबळीं आसा सबार, पूण ह्या फिरगस कुटुंबान केदाळारी तो क्रिस्त असो बरोवसो क्रिस्त बरोवसो म्हणलें तुमी तुमच्या उतरांनी करण्यांनी दाखोवन दितात. ही फिरगस क्रियाळ आसा. तुमी सांगलें थंयसर नवें सभासाल हॉल बांदता आसतना ती आशिर्वाचन करतना हांव आयिल्लो, ताच्या उपरांत वावर करता आसतना म्हाका साबार पावटी विगार बापाणी सांगलें आसा. हांवें थंय वेच्या पयलें लोक थंयसर आसा, मुखेली थंयसर आसात आनी थंयसर तो वावर लोकांनी केलो मात्र न्ही, मुखेलपणी ताणींच घेतलें, तुमीच घेतलें. हें कशें साध्य? हें साध्य जेजूच आमचो बरोवसो, जेजू आमचो सांगाती, जेजू आमच्या कुटुंबाचो सर्वस्व म्हणून आमी चिंतल्या वेळार ह्या फिरगस कुटुंबाचो जेजू आमच्या येवकरिस्तांत आमचे थंय आमच्या कुटुंबांनी येवचो. आमची पात्रोड मोरी माय फातिमा सायबीन आमकां हर एकल्याक तिच्या सवळेकाल आमकां राखता, आमकां सांबाळटा, आमकां बेसांव दिता. अखेरीक सांत थॉमस अक्विनस म्हणटा, विदाउट गॉड आय कांट, विदाउट मी ही वोंट. म्हजे विने देव कांयच करिना, देवा विने हांव कितेंच करूंक शकना, म्हजे विने देवी कांयच करिना. फातिमा सायबीन मोरी माय देवाचेर बरोबर वचून देवाचेर पातयेवन जियेल्ली, तिचे विने कितें जावना, सगळें देवा वरवीं जालां म्हूण ती पातयेल्ली आनी बरोबर वचली. जाल्यार तुमी आनी हांव आमच्या जिणयेंत आमच्या कुटुंबान कितें घडटा, कितें जाता तें सगळें देवाच्या आशिर्वादान जाता, देवाचेर जेजूचेर बरोवसो दवरले वरवीं जाता म्हणलें आमी पातयेवया. ह्या विकवर्स्तान तो जेजू आमकां सदांच ताच्या कृपेन ताच्या आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागया. आमेन. उबी रावा. व्हडलें फेस्त, व्हडलो दबाजो आमच्या भावार्थाची उसार नेम्यात करया. सदमंतान देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताचे क्लास पुताक, आमच्या सुम्याक जो पवित्र आत्मावरी गर्भे संभवलो तो मेलो अंतकांनी केपलो, तो मेल्या मदें देवलो, तिजेच्या मेल्ल्यातलो परतून जिवन जालो, तिका सोडलो ते जिवाच्या आनी मेल्ल्यांची मनस बरो येतलो. समता पवित्र आत्म्याक फक्त जो एकता पातकाच्या मोक्षाने कुडचें जेवण पण सत्याचें जिवीत. आमेन. भावानो भयणीनो, आमची मागणी देवाक आमच्या बापाक समर्पया. मोरयेच्या आश्रयाकाल ती तो स्विकार करून दी म्हूण मागया. तुमची जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळ्या बापा, पवित्र सभा सोलनवरच्या आमच्या पापा साहेबाचेर, गोवळ्यांचेर, धार्मीक आनी लायक मुखेल्यांचेर तुजें बेसांव घाल. जेजू आमचो बरवसो, मोरी आमचो आसरो म्हूण भावार्थान वळखून येवकरिस्तीक जेजूक आपल्या उतरां आनी करनेन परगट करन तुका साक्षान जियेवंक तांकां उर्बेन भर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर राजकीय मुखेल्यांनी सर धर्माच्या लोकांक भेदभाव नासतना मोगान दोपल्या धाकट्यांची जतन करूंक आनी सेवेच्या मनोभावान सर लोकांच्या बरेपणा खातीर निसादपणी वावरूंक लोकांच्या हर एक गरजान पावोवंक तांची मोत उजवाडे म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक.
आमच्या फिरगजेच्या सर्व पिडेस्त आणि प्रायवंत भाव भयणींक तूं राख आनी सांबाळ. तांणी भोगचें एकसुरपण खंत बेजाराय आनी कश्टांत तूं सांगात दिताय म्हूण भावार्थावन पातयेवंक जियोंक कोरपा दी. कुटुंबाच्या सांद्यांत हांव जतन मोग आनी सेवा सदांच लाभस कर आनी पिडेस्तांची साकरी करतल्यांक तूं यथेश्ट प्रतिफळ दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजनांनी आणि भुरग्यांनी संवसाराच्या आकर्शणाक बली जायनासता क्रिस्ताच्या मौल्यांनी वाडोवन भरोश्यान फुडें सरूंक तांची युवप्राय आशिर्वादीक कर. एवकरीस क्रिस्ताचे बोल आपणावन क्रिस्ता प्रगट करचे आनी क्रिस्तांवांचे खरे क्रिस्तांव जावन फुलोवंक तुजी सचाय दया कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दिसभर ग्राजा खातीर गांवांत तशें परगांवांत वावरच्या समेस्तांक तांच्या वावराचो फळ दया कर. ह्या फेस्ता खातीर मिणत घेवच्या मुखेल्यांक तुज्या बेसावांनी भर. आमच्या फिरगेस कुटुंबाचे हर एक योजन तूं फोंताक वावय. आमच्या योजनांत आदर दिवच्या बऱ्या मनाच्या व्यक्तींक जगतो प्रतिफळ फावो कर. सर आर्थीक अडचणींतावन आमकां निवराय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज आमी वार्षिक फेस्त संभ्रमून पात्रोन फातिमा मायेक मान करतना तिची मजत आमकां निरंतरी फावो कर. आयच्या संभ्रमान वणटेली जाल्ल्या गवळी बापांक, सर येजाकांक, धार्मीक भाव भयणींक, सैऱ्यांक आनी सर्वांक मोरये मायेच्या शेगुणांनी वाडोवन येवंक कश्टा संकश्टा वेळार तिचो आसरो सोदून भगिवनपणाच्या मेटांनी समकोवंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. गडीभर आमची कसकी मागणी काळजान तावनूच देवाक भेटोवया. ओ मोगाळ बापा, हांगासर आमी उचारली आनी आमच्या काळजान तावन तुका भेटयल्ली सर्व आमची मागणी दयेन तूं स्विकार कर. आमी तुजी भुरगीं तुजेर आमी पातयेवन आसा. तुजो पोज आमचो बरवसो म्हूण आमी वळखून तोच आमच्या जिणयेचें सर्वस्व म्हणून आमी ताका सदांच स्विकार करूंक आमकां कृपा दी. मोरयेच्या आश्रयाखाल ही फिरगज बांदून हाडल्या. मोरी सदांच आमकां सुमेस्तांक राखून दी. आमच्यो गरजो ती समजून तिच्या पुता जेजू कडेन ती सांगून दी आनी अशें आमच्यो गरजो मानून घेवन कितें आमकां गरज आसा तें आमी जोडुशें आमकां साध्य जावं दी. ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवच्या सर तुज्या भुरग्यांक तुज्या बेसावांनी भर. आमी सुमेस्तांनी तुवें आमकां दिल्ल्या आपोवण्या प्रमाणें आमच्या बेसा प्रमाणें तुजो आनी पेल्याचो मोग करन जियोंक मोरये मायेच्या आश्रयाखाल आमची जिणी बांदून हाडूंक आमकां कृपा दी. ही मागणी आमी तुका भेटयता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्व
आमकां पेटयता तुवें दिल्ली देणी समर्पिता आमचो दिसपडटो ग्रास दिमून मागता वावराचेर आमच्या गलबेसा उंड्या वयना संगी आमकां पेटयता तुवें दिल्ली देणी समर्पिता आमचो
म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन दी म्हूण मागात. कणवळ्या बापा, भगवंत ओंकार मोरये फातिमा मायेचे उडास काडून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालता. तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमचे सर्गींचे आवयचे मजतीन आमच्या दिसाच्या जिवितांत आमी तुका मानवशें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण वळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. बागेवंत ओंकार मोरयेचो फातिमा मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवासेचें गीत गावून तुजी कणवळाय वाखणटा. शेकान शेक पृथ्वीचेर कितलीं वर्तीं तुजी विजमिता. सर्व काळी मनशांतय कितल्या परमी तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक साकरणीचेर काकुळटी तुवें नदर घाली आनी असो सडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तुजे ताचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाखणटा सरगार. ताचे वाखणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. भावानो भयणीनो, मिसाचो भोव पवित्र वांटो आतां आयला. कॉन्सेक्रासाचो वेळ म्हूण आमी म्हणटा. ह्या आल्तारीर उंडो आसा, वायन आसा. जेजू हजार जावन ताच्या कुडींत आनी रक्तांत बदलतलो. ही भोव पवित्र घडी व्हडा भक्तीपणान आनी तूं भाग घेवंक तुमकां हांव उलो दिता. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन तुज्या जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या मरिफात पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेन तितावन अस्तमते पर्यांत तुका निर्मळ बेटवणी करच्याक एक काशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, कलतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यांत ती देणी
त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. त्याच परी जेवण जातस ताणें काज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचे हें रगत. हतकांचे बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. जेजू आमच्या आल्तारीर आतां नीज जावन हजर आसा. हो आमचो बावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता. तुझे पुनर्जीवन होऊन आम्ही परगटता. तुझ्या येण्याक आम्ही अग्रेता. तुझ्या येण्याक आम्ही अग्रेता. बापा आमचे सोडवणे पसत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या अनंत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजां आनी जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलियन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोवभाग्यवंत अंकुर मोरयेच्या सांज जुजे तिच्या पतीच्या तुज्या भाग्यवंत दमदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी सुमेस्त भक्तां सांगाता तुमी विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बली वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा लियो आमच्या भगिनी बापाच्या आनी पीटर पावल सांगतास निवृत्त गोळी बाब अलोशियस पावल सांगता पवित्र सभेच्या सुमेस गोवड्या आनी मनेरा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पर्जे संगती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुज्या पवित्र सभेक वावार्थांत आनी प्रितीमोगांत तीर कर. तुजे उजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी तूं दयेन आयकून घे. कणवळे बाप्पा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दय करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणीक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक माईपसान तुज्या राजन घे. ते आमी तुजी महिमा बघून सस्नाक ददोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता
त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सर्वंदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावोया. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितां सबस्काय आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशेन रक्तलांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटे आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय राडवो चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. पळया जेजूक ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी आज सुभागी.
तुजे कांटू जिवीत म्हाका दिवचो तुकाच म्हाका दिवो मोगान सदां बसो येसो मिया काळजांत म्हज्या तुये काळीज म्हजें लालेता सुमिया तुका सेवचा नाविशें म्हाका सुमिया तुझे वागा काळीज म्हजें लालेता सोमिया तुका सेवचा नाविशें म्हाका सुमिया तुझे वागा तूं सोम्या दाखवा पांटे आमी तिचे एकटाय तुज्या मोरग्या तुटानांतल्या बांदा तूं सोम्या दाखवा फांटे आमी तिचे एकटाय तुज्या भुरग्या तुटानांतल्या बांदा येसो
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीवन बापा भगवंत आंकवार मोरे फातिमा मायेचे उडासाक आमी तुका भेटयला. त्या संस्कारांत तूं आमकां आत्मीक पोशण दिलाय. ह्या पोशणाचे घटायेन आमचे माये बरी तुजी खुशी पाळून सर्गार तुजी सासणाची सोडवण बगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. भगवंत ओंकार मोरयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशाकुळाची सोडवण केली तसो तुमकां आपल्या देण्यांनी बरो. ओंकार मोरये उदेशी जिविताच्या रचनाराक तुमी घेतलो ती तुमकां सदां आपल्या गोपांत बाळगून दवरू. आज ओंकार मोरयेच्या फातिमा मायेच्या परबे दिसा तुमी संतोष भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरूं आनी आमचे ओंकार मायेचे मजतीन सासणाच्या संतोशाक आमी सगळीं पावो. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आज आमच्या फिरगजेचें वार्षिक फेस्त देवान आमची पात्रोन फातिमा माये मुखांत्र आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या समुदायाचेर ओतुल्ल्या सर्व बेसांवां खातीर आशिर्वादां खातीर सगळे फिरगज कुटुंब सांगाता येवन एका काळजा मनान हे दिनवासचे बलिदान आमी भेटयलें आनी देवाक महिमा दिली. तुमकां समेस्तांक हांव बरें फेस्त मागतां. अदीक मानादीक दोतोर एलोशियस पाऊल डिसोजा आमच्या मंगळू दिसो निवृत्त गोवळी बाप आज तांच्या याजकी दिक्षेचो 59 वर्सां आज संपतात आनी तांकां आज आमी विशेश मापान ह्या याजकी दिक्षेचे उल्हास पाटयता. येवच्या वर्सा याजकी जिणयेचो डायमंड जुबली तांचो आसतलो तांकां आनी तांच्या सर बिसावांक आमी बरें मागता. आज आमच्या मोगान हें संभ्रमीक दिसाचें बलिदान तांणी भेटयलां. आमचे पसूत मागलां भलायकेची पर्वा करिनासतना त्याग सॅक्रिफीस करून आमच्या ह्या ल्हान फिरगजेतय अभिमान दवरून हें अर्गां बलिदान तांणी भेटयलां. 23 वर्सां पयलीं तांणी म्हाका ओर्द दिल्ली आनी म्हज्या ह्या याजकी जिणयेंत तांचो प्रोत्साह तांचो पाठिंबो तांचो सहकार आनी मार्गदर्शन म्हाका निरंतर मेळ्ळां. बिदर मिसावांक वचोंक तांणी म्हाका समजणी इल्लीशी दिल्ली, समाधान करून धाडिल्लें आनी हर एका वर्सा बिदर मिसांव गांवांत हांव पाटी तांकां मेळोवंक येता आसतना दर तुका च्या पिवंक पयशे म्हूण सांगून व्हडले नोट दिवन कुमोक करून ते आमकां पाटी मिसांव गांवांक धाडटले. आनी आज आमकां व्हरतो संतोश तांच्या याजकी दिक्षेच्या दिसा सान फ्रांसीस सावेरेच्या ह्या फेस्ताच्या दिसा तांकां आमी मान करता. आमी आमचे वयतांनी दवरल्या अभिमाना खातीर जावं इंद बेट्ट फिरगज ह्या नारावी याजकी सेवा दित आसतना त्या जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान बरोवन तूं बरें करताय म्हणून पाडता पडची तांची उतरां निरंतर ते तांणी म्हाका दिवून आयल्यात.
आणि आज आमच्या ह्या फेरबाईच्या वार्षिक फेस्ताक येवन आमकां संतोश दिल्ल्याक मोग दाखयल्ल्याक फातिमा मायेची विजमिता वाखणूक आदार दिल्ल्याक तांचो हांव उपकार बावडटां. रिटायर्ड ते जाल्यारय ते टायर्ड जावंक ना. तो स्पिरीट आनी त्या तोंडार परजड तो अजुनूय फ्रेश आसा आनी तो निरंतरी असोच परजड दी म्हणून आमची आशा. आज हांव मुखार आपयतां उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आमकां आमच्या मोगान हांगासर पावल्ल्या गवळी बापांक हांगासर एक ल्हानसो अभिमानाचो आमी गुर्तू जावन हो एक मान दिता हांव तांणी स्विकार करीजे म्हूण. आनी आमी सक्कड फिरगस कुटाम हांगासर सांगाता मेळ्ळी हरी एक सैरी अभिमानान हे एक मान हांगासर आमकां भेटयता हांव. आज गवळी बाप्पा सोवें आनी एकलो याजक तांच्या याजकी दिक्षेचो 59 वर्सांचो याजकी दिक्षा संभ्रमतात. मानदिक बाप पिटर सेरावो तुमी थंयसर बसचें. आमच्या गवळी बापांचो क्लासमेट ते देसिजींत भोव नावाडीक याजक दादोश पाद्र्याप तांकां पळयतना पोट भरता. तांच्या जिणेच्यो जायत्यो काणयो आमी आयकून आयल्या. आमच्या किसड गवळी बापांक तांच्या विशयांत चड कळीत आसा. देलंत भेटूत आतां ते वस्ती करतात आमच्या वारड्यांत हे मालगडे पाद्र्याप आसात. हो एक आमकां व्हरतो संतोश असो अभिमानाची गजाल. आज ह्या वर्दीच्या दिसा तांकां आमी मान करता. देखून हांव मुखार आपयता उपाध्यक्ष कार्यदर्शी तांकां मान करच्याक. मानदिक बाप अरुण विल्सन लोबो पदवा कॉलेजचे प्रांशुपाल देवाचे उतर मोड मोरयेचे शेगूण आमचे मुखार दवर ह्या फेस्ताचो संदेश आमच्या काळजाक लागचे बरी तांणी फावो केला. आमच्या फिरगस कुटुंबांक बारीस वळखीचे ते आमच्या समुदाय भवनाचे आशीर्वचन तांच्या हातान इंस जाल्लें आनी तशें तांच्या हातांत आशीर्वचन जाल्ल्यान आमचे सगळे सोपान आपुरबायेचें जालां. सगळें काम मोरयेमायेच्या मजतीन तें सोपान जारी जालां. नारावी फिरगजेत शिक्षण संस्थांत आमी सांगाता वावर केला. गवळी बाप जायते फावटी आमच्या नारावी फिरगजेक येताले. म्हज्या किसड फादर अरुणाथंय आसलो तो व्हरतो अभिमान तांकां जाय की आमकां व्हरतो संतोश हाडटलो. आनी आज परत पाद्र्याबाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तांणी आपुरबायेच्या शर्माव तांणी दिला. देवाचें उतर मोड संदेश दिल्याक फादर थँक्यू व्हेरी मच. आमच्या सांत जुआंव पाऊल दुसरो वारड्याचो कॅप्टन आमचो विगारवार भोवमानादेक बाप आयवन रॉड्रिगस आमकां आमच्या फिरगजेक सर्व रितीन आमकां आदार दिवन आयल्यात. आमच्या फिरगजेच्या विविध कार्यक्रमांक कुशेन ते हजर आसात. आमच्या विशयान ते जायते चिंतात. फादर तुमकां देव बरें करूं. आमच्या सांगात हांगासर वारड्याचे याजक आसात. आमच्या फिरगजेचो एकलो याजक आसा. आमकां आमच्या फिरगजेंत सेवा दिल्ले याजक हांगासर पावल्यात. इश्ट पाद्र्याब आसात. क्लासमेट पाद्र्याब हांगासर आसात. हांगासर फादर अँटनी आमचे मदें आसा सालेतूरचो विगार.
सांगत फादर अँड्रू डिकोस्टा आमचे आदले विगार हे सोबीत देव मंदिर तांच्या हातांत तांणी बांदून आमकां देवाक हरसूंक एक अवकाश करून दिले ते परते याजक फादर विशाल मनीस आमचे आदले विगार अजूनही लोकांच्या काळजांत ते थीर उरल्यात फादर रिचर्ड डिसोजा देलंत बेट्टू विगार फादर पीटर सांगलें फादर फ्रेड मोंतेरो फादर फ्रेडरिक मोंतेरो आंजेलोर फिरगजीचे विगारांच्या मध्ये हांगासर हजर आसात फादर रॉनल्ड लोबो ते प्रस्तुत फादर मुल्लस आस्पत्रेंत चाप्लिन जावन ते सेवे दितात आसा म्हजे क्लासमेट ते फादर संतोष डिसोजा शंभूर फिरगजीचे शंभूर न्ही शंभूर फिरग आमच्या वाराड्याचीच फिरगज तेचे विगार फादर पॅट्रिक बोरीमार फिरगजीचे विगार फादर हॅरी डिसोजा गवळी बापान तांणी सापून हाडले फादर हॅरी चिंचोळी मोगाना पोवचे तांकां तांचो उपकार बावडता फादर मारियो सालेत्तर फिरगजेंत सुपिरियर जावन सेवा दिवचे आसले आनी सांगत आस फादर प्रवीण डॉमिनिकन पाद्राब आमच्याच फिरगेचो एकलोच पाद्राब हांगासर आसा पावला फादर जॉन डिसोजा आमच्या ह्या फिरगजेंत सेवा दिल्ले पयले आमचे दिएसीसचे याजक आमच्या मदें हांगासर आसात आनी फादर कॅनट अनिल कॅनट डिमेल्लो मोगरनाड फिरगेचे म्हजे विगार ते हांगासर पावल्यात फेस्तांत वांटेली जाल्यात तशेंच दियाकोन आविल सांतू मायोर आमच्या मोगरनाड फिरगेजेंत दियाकोनाची सेवा ते दिवनच आसात सगळ्यांक एकच ताळयो आमी दिवया तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा कोंपरीच्या आयतारा प्रधान याजक जावन एवकरिस्ताच्या पुरशांवा खातीर आदार दिल्ले आमकां मानादीक दोतोर अँटनी जॉर्ज पिंटो सेमिनरीचो प्राध्यापक जप्पू सेमिनरियांचो हांव मनपूर्वक उपकार बावडटां आयच्या ह्या फेस्ताचे देवस्तुती चलोवन वेल्ल्या सर फिरगजकारांक देवस्तुती वांटून दिल्ल्या ज्योती डिसोजाक देव बरें करूं देवाक हरसोगू गायना मुखार आत्मीक सोबाय दिल्ल्या गायन मंडळीच्या सक्कड सांद्यांक वाजंत्र खेळिल्ल्या लॅनवीन खोयर कंडक्ट केल्ल्या अध्यक्ष प्रवीण कुटिनांक आनी सर्व गायन मंडळ सांद्यांक देव बरें करूं वेदी सेवा केल्ल्या सर आल्तार भुरग्यांचो हांगासर वेदीचेर आनी वेदीच्या हांगा सकयल जायते आमच्या आल्तार भुरगीं सोंपतात तांचो हांव उपकार बावडटां आल्तार सोबयल्ल्या चार्ल्स डिसोजाच्या मुखेलपणान सांगत आसा प्रवीण कुटिना तांचो उपकार बावडटां डेकोरेशन केलां इगर्जे भायर सांगत आसा इगर्जे भितर थोडे इगर्जे भितर आनी इगर्जे भायर A1 डेकोरेटर्स मालाक चार्ल्स तशेंच ताचे सांगता किरण हांचो हांव उपकार बावडटां उपाध्यक्ष डेनिस मोतेरो आनी कार्यदर्शी वायलेट क्वेर्लो ही एक शतिवंत मुखेली फिरगजीच्या हर एका योजनांत फ्रॉम डे वन एक पयल्या दिसा सावन धरून येदोळ पर्यंत तांचें तें मेतेरपण कितें आसा मुखेलपण ताची सेवा आनी जायकी विशेश तांचो उपकार बावडटा बाजील राजेंद्र आनी एम डिसोजा सगळ्या इगर्जेच्या आत्मीक संगतीची जबाबदारी घेतात साक्रिस्तीन तशेंच आल्तारी बोवारी विशेष रितीन वेवस्थीत रितीन तांचो वावर आसा वाड्याचे गुरकार आनी प्रतिनिधी सर संघटनाचे अध्यक्ष आनी सांदे जावं कातोलीक सभा श्री संघटन SVP ICYM YCS हे सकड सांदेताचे अध्यक्ष आनी सांदे क्रिस्ती शिक्षणाची शिक्षकां एवकरिस्ताचे विशेष म्हणयारी फिरगज गवळी परिशदेचे सांदे आयोगाचो संयोजक राल्फ डिसोजा तुमी फिरगजीच्या प्रगती खातीर दिवची सेवा आमी मानून घेता आनी तुमचो हांव मनपूर्वक उपकार बावडटां विगाराच्या घरा कुजनांत सगळी उस्तुवारी पळोवन घेवची आसा फिलोमिना तिणें हर एक दीस 4 किलोमीटर चलोवन येवंक आसा आनी 4 किलोमीटर फाटी वचोवंक आसा पूण मोगान तिचें काम ती करता तिच्या बऱ्या मनाक देव बरें करूं इगर्जे बोवारी एक ना एक वावर जावनूच आसता विशेष जावन ह्या हॉलाच्या योजना वेळार उपाध्यक्ष सवय विन्सेंट डिसोजा विलियम डिसोजा चार्ल्स डिसोजा प्रवीण कुटिना इलेक्ट्रिशियन राजेश डिसोजा आनी जायते हेर मुखेली तांणी बऱ्या रितीन विशेष सेवा तांणी दिला तांचो उपकार बावडटां आमकां व्हरतो अभिमान आमच्या मंगळूर दिसो एक मात्र माध्यम व्हिडिओ जर्नलिस्ट कर्नाटक राज्यसभा प्रशस्ती पुरस्कृत आनी नव्यान दक्षिण कन्नड जर्नलिस्ट संघाचो
उपाध्यक्ष जावन विसून आयिल्लो विल्फ्रेड डिसोजा आमच्या फिरगजीचो म्हूण सांगूंक आमकां अभिमान आमी बगता फिरगजेक विविध मुळांतावन अनुदान मेळच्याक आनी TV माध्यमांनी आमच्यो सगळ्यो खबरो जायते फावटी देशच्या पाद्रा दिसा आसात काही फेरवायच्यो खबरो येतात आसात अशें म्हणून सांगिल्लें आसा देखून हाका प्रमुख कारण आमचो विल्फ्रेड डिसोजा ताची सेवा आमी मानून घेता ताका 2 ताळयो आमी खंडीत दी जाय सांगातच माध्यम क्षेत्रांत संतोष मोतोरची सेवाय आमी मानून घेता उदयवाणीत सिटी रिपोर्टर जावन सांगातच फिरगेच्या विविध कार्यक्रमांत तो MC जावन कार्यनिर्वाहक जावन ते विशेष रितीन वावर करता ताचोय हांव उपकार बावडटां आनी एकलो व्यक्ती आसा राजेश फेरावो माध्यम क्षेत्रांत ताणें दिवचो वावरी विशेष तांचो दोगांयचो आमी मनपूर्वकी उपकार बावडटां आज आयच्या ह्या फेस्ताच्या संभ्रमांत दान दिल्ल्या मुडदोम दिल्ल्या फेस्ताची वंतिकी दिवन आदार दिल्ल्या सकट फिरगजगारांचो विशेष जावन ह्या जाग्याच्या जेवणाचो सगळो खर्च पळयल्ल्या आनी सगळे वर्स होस्तू पार्टिकलां आनी वायनाचो खर्च पळोवच्या आनी फिरगेच्या विविध कार्यक्रमाचो जायतो खर्च पळोवच्या श्री जॉन प्रकाश मुच्चिरापदो प्रस्तुत दुबयत वावर करचो तांचो मनपूर्वकी हांव उपकार बावडटां 2 ताळयो तांकांय आमी खंडीत दिजयस आज आमच्या फेस्ताक सोबाय दिल्या सेंट अँटनी बँड नारावी हें फिरगजेचें बँड पयस थावन ते हांगासर येवन तांणी ह्या कार्याक सोबाय दिल्या तांकां पयस थावन हांगासर आपयलां कित्याक म्हळ्यार 6 वर्सां ह्या बँडाचो मॅनेजर जावन हांव वावर केल्लो आसा आज ते हांगा तांकां पळयता आसतना संतोश भोगलो तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं फातिमा मायेची बेसांव मागता भायर आमच्या युवा जाणांनी स्टॉल घालां ICUMची आयस्क्रीम स्टॉल आसात तांचे लकी ड्रॉ आसा थोडे खेळ तांणी मांडून हाडटात ते लकी ड्रॉंत कट्टा द कोरी आसा म्हूण सांगलां तांणी देखून कोणाक मेळटा जाय की तो लकी आसतलो YCSचे सांदेय ते खेळ मांडून हाडटात गरी घालचे तसलेर जायते खेळ चलोवन व्हरतात तांकां सगळ्यांक तुमी बरो सहकार दियात आमचो हो आयचो संभ्रम युट्यूबाचेर लायव्ह टॅलिकास्ट जातात आसा वेल्फे TV9 सांगाता मोहम्मद अली आनी सांगातास ताच्या सांगात्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा मारिया क्रिएशन्स ते असो व्हिडिओ काडतात आसात फोटोग्राफर प्रवीण विठला तांचोय आमी उपकार बावडटा परवां ब्रेस्तारा सकाळीं 9 वरार बंटिंग्सां आनी बॅनरां काडूंक आसात फिरगज गवळी परिशदेच्या सद्या सोबे फिरगजगारांनी सगळ्यांनी सहकार दिवचो येवच्या परवांनी फाल्यां ब्रेस्तारा सकाळीं 9 वरार परवां शुक्रारा विनवणे मागणी आनी आराधना आनी मीस सांजेर आसचें ना बदलाक सकाळीं 7:45 आसतलें देखून कशें तुमी सांजेर व्हडा संख्यान येतल्यात सकाळीं ह्या आत्मी कार्यांत वांटेली जावचें मोगाच्या भवनान भयणीनो आमच्या ह्या संभ्रमांत आमकां ह्या फेस्ताक ओड मट्टाक आदार दिल्ली थोडी व्यक्ती आसात खंडीत तांकां आमी आज मान करूंक आशेता हांव मुखार आपयतां श्रीमान संतोष मोंतेरो तांणी ह्या आमकां ओड मट्टार आदार दिल्ल्या ह्या दानींची नांवां वाचून सांगचें गवळी बापानी दायकन तांकां ल्हानशा मट्टा आमी मान हांगासर योजीत केलां तुमी मुखार येवचें आनी ह्या आमच्या नपणाक आमी कोणाचीं नांवां आपयतात तांकां तुमी मान करूंक तुमचे कडेन खालती विनंती परवायच्या व्हडल्या फेस्ताक व्हड संख्येन हजर जाल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक स्वागत आनी देव बरें करूं म्हणटा हांव मनेस्त संतोष सिक्वेरा देखून तुमी मुखार येवचे आनी मान स्विकार करच्याक तुमचे लागीं उलो दिता परवाय फिरगजे वयर तांकां व्हरतो मोग आमच्या समुदाय भवनाच्या वावराक आमी तांचे लागीं गेल्ल्या वेळार 1 लाख आदार तांणी आमकां दिल्लो आसा आनी आमच्या फिरगजेंत आमी एक नवें येवजन जावन पिडेस्तां खातीर येवजन हाती घेतिल्लें आसा मेडिकल फंड त्या विशयांत संतोष सिक्वेरा लागीं सांगता आसतना तांणी उदार मनान परत 1 लाख रुपया आमकां दान दिल्लो आसा तांच्या वर्त्या मनाक आमी तांकां ह्या वेळार काळजांत हांव उपकार बावडटा देव बरें करूं म्हणटा हांव सांगताच आमचें स्मरण संचीक आशिल्लें ताकाय तांणी 20,000 रुपये दान जावन दिल्यात ह्या वेळार तांचो काळजांत हांव उपकार बावडटा तांची सेवा अशेंच आमी आशेता
मनेस्त जेराल्ड डिसोजा सान लोरेन्स वाडो देखील तुम्ही मुखार येवचे आमच्या फिरगजेच्या योजनाक हांगासर एक नवेस प्रोजेक्टर आमकां तांणी दान जावन दिला सुमार 40,000 रुपये हाका खर्च तांणी दिल्लो आसा तांचो ह्या वेळार आमी उपकार बावडटा वृत्तेंत आमी कांय सांगचे नाका उद्यमी न्ही या कितेंच व्हडली वृत्ती तांकां ना बगार कळ्यांची कृशी हातूंच तांचे सदन आनी तांचे मिनात जावन आसा कळे कृशी कर्ण उरोवणी कर्ण परतो सांगात आमच्या फिरगजेक दान जावन तांणी दिल्ले आसा मनेस्त जेराल्ड डिसोजा सान लोरेन्स वाडो तुमकां आमी अभिमानान ह्या वेळार गौरव पटयता फाटल्या दिसांनी एशियनेट सुवर्ण चॅनलान अत्युत्तम कृषी प्रशस्ती दिल्ली आसा ती प्रशस्ती मनेस्त जेराल्ड डिसोजा आनी तांच्या कुटुंबाक फावो जाल्ली आसा ह्या वेळार परत तांकां आमी अभिनंदन पटयता मनेस्त जॉन प्रकाश डिसोजा फातिमा वाडो मचिरा पदव तांचे तर्फेन हांव मुखार आपयता तांची सासूमाय हांगासर आसा स्टेला डिसोजा देखून तुमी मुखार येवचे सगळ्या वर्साक मिसाक वस्तू तशेंच पर्टिकल वायन तो स्पॉन्सर करते आसा तशेंच क्रिस्ती शिक्षण दिसाक हर एक वर्सा हांगासर आमकां ताणें स्पॉन्सर करते आसात सांगताच समुदाय भवनाच्या वावराक तांणी व्हरतो आदार दिला आज एजकांच्या जेवणा बाबतीन सगळो खर्च तांणीच पळयल्लो आसा सांगताच डिना रेशमा डिसोजा मुचिरा पदाव तांणी आयच्या दिसा 14,000 हांगासर सोबीत रितीन सोबचे 2 लायट्स आलतारी वयर आसा ते दान जावन दिल्यात तांणी त्याच कुटुंबाचे तांकां आमी ह्या वेळार उपकार बावडटा मनेस्त लदीन प्रेसिल्ला डिसोजा तांचे तर्फेन हांगासर मुखार आपयता तांची भयण आसा आयडा डिसोजा मांडेला देखून तुमी मुखार येवचे आयच्या दिसा हांगासर आमकां बँड स्पॉन्सर जावन मनेस्त लादीन प्रेसिल्ला डिसोजा हांणी दिल्ले आसा आनी हॉलाच्या वावराक तांणी व्हरतो आदार आमकां दिला सांगताच क्रिसमस आनी इतर इव्हेंट्स हांगासर आमी आयोजन करता आसतना बिगर बापातावन एक मेसेज गेल्यार पुरो तांणी व्हडा मनान आमकां आदार दिवचो आसा मनेस्त लदीन प्रेसिल्ला डिसोजा तांचो ह्या वेळार आमी उपकार बावडटा देव बरें करूं म्हणटा प्रिया डिसोजा माटेला गुरी सान लोरेन्स वाडो ताच्या तर्फेन ताच्या कुटुंबाच्यांनी हांगासर मुखार येवन मान स्विकार करच्याक विनंती करता आयच्या दिसा हांगासर मिसा वेळार वापरचे सिबोरियम नवेस आमकां गरज आशिल्ले सुमार 9,000 खर्च रावता तो खर्च तांणी दिल्लो आसा प्रिया डिसोजा माटेला गुरी कुंभार दवरचे आयदन सिबोरियम 9,000 तांणी दान दिला तांचो ह्या वेळार आमी उपकार बावडटा तांकां देव बरें करूं म्हणटा वॉल्टर डिसोजा मुकडाप वेलंकनी वाडो तांच्या कुटुंबाच्यांनी ह्या तांचो बापाय आसा तर तुमी दयेकान मुखार येवचे आयच्या दिसा मिसाक आमकां एक नवी खाल्स गरज आशिल्ली सुमार 8,000 खाल्स तांणी आयच्या दिसा आमकां हांगासर दान जावन दिल्या मनेस्त वॉल्टर डिसोजा मुकडाप वेलंकनी वाडो तांचो ह्या वेळार आमी उपकार बावडटा तांकां आमच्या समेस्त तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमच्याच फिरगेजेंतली कुवेटांत वावर करच्या एका व्यक्तीन आमच्या फिरगेजेच्या फेस्ता संदर्भी सुमार 16,000 रुपये आमकां आदर जावन दान दिला तांचो ह्या वेळार आमी उपकार बावडटा तांकांय देव बरें करूं म्हणटा आदर दिल्ल्या समेस्तांक देव बरें करूं ह्या वर्धाच्या विगार वार बापानो ह्या फिरगेजीच्या मोगाळ विगार बापानो ह्या फिरगेची सेवा दिल्ल्या आदल्या तुका विगार पाद्रापानो सर आजाराच्या पाद्रापानो ह्या फिरगेचो उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी सांद्यानो फिरगज घरानो बाबानो भयणीनो सैऱ्यानो फेस्त साकायल्या सैऱ्यानो आनी हांगासर आज सेवा दिल्लो दियाकून बाप देवाकून ब्रदर आनी समेस्त भावानो भयणीनो पयलो सोतेर हांगासर हजर आसल्या विगार वाराच्या तर्फेन पाद्रावाच्या तर्फेन आनी म्हज्या तर्फेन तुमकां ह्या फेस्ताचे शुभाशय उल्हास पटयता फातिमा मायेची बेसावा आनी सर्व तिचे आश्र्या काल तुमी सदांच राव अशें तिची मजत तुमच्या खातीर आसूं दी म्हूण मागता
म्हाका फादर विशालान उडास केलो हांव बिसायब जाल्या उपरांत हांवें सुरू केल्ली पयली फिरगज म्हणून म्हाका संतोश जालो. ह्या पयल्या फिरगजेंत हांवें स्थापन केल्ल्या पयल्या फिरगजेंत हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आनी तेंय म्हज्या वर्देच्या 50 वर्सां संपयल्ल्या त्या दिसा हांगासर येवन हे संतोशाचें कार्य चलोवंक म्हाका अवकाश करून दिल्ल्या देवाक हांव अर्गां दिता. तुमच्या विगाराक हांव प्रत्येक तरान काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, म्हाका आयच्या दिसाक तुमच्या विगारान आनी गोवळीक परिशदेच्या उपाध्यक्षान कार्यदर्शान सन्मान केलो, मान केलो. तशेंच म्हजो सांगाती आसा फादर पिटर सेरावो देलांत बिट्टू फिरगेजेंत तो रावता. आमी एकाच दिसा सेमिनरीक सेरवल्ल्या आनी एकाच दिसा आमकां वॉर्ड मेळोन सेमिनरींतल्यान भायर गेल्ल्या आनी आज हांगासर तो आशिल्ले म्हणून म्हाका व्हडतो संतोश. देवाक हांव प्रत्येक तरान संतोशान अर्गां दिता. आमी कुडयाळाक 100 जाण आसल्या, त्या वेळार 100 जाण मात्र ताच्या चर्चे काणयेन नातले आनी ह्या 100 जाणां पैकी दुसऱ्या वर्सा एकलो सोडून गेलो. आमी 5 जाण उरल्या आनी 5 जाणांक आमकां वॉर्ड मेळिल्ली आनी आतां आमी तेग जाण आसा. फादर पिटर सेरावो हांगा देलांत बिट्टू, हांव आनी आमचो सांगाती कॅनडांत फादर अगस्टीन मेंडोन्सा म्हणून तो पांगडाचो. थंयसर ताची सेवा ताणें याजकी सेवा ताणें मंजूर मेळ्ळी. तो थंय आसा, ताची भलायकी बरी ना पूण भलायकी तेगा पैकी इतकी बरी आसची म्हजीच देवाक हांव अर्गां दिता. आनी तेजे जाल्ल्यान हांगासर तें मिसाचें बलिदान येवन भेटोवंक म्हाका 7 दीस जाले. देवान म्हजी काकूळ दाखयल्या. देवान प्रत्येक तरान म्हाका उपकार केला. देखून देवाक हांव प्रत्येक तरान अर्गां दिता आनी म्हज्या सांगाता तुमी देवाक अर्गां दिवचें म्हूण तुमकां हांव उलो दिता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, 59 वर्सां याजकी सेवा आमकां दिवंक फावो केला. ह्या मुखांत्र देवाचें राज ताची बरी खबर परगटोवंक आमकां 7 दीस जाला. देवान देव कोणाक जाय तांकां विसता. आज सान फ्रांसीस सावेराची फेस्त. ह्या फेस्ता दिसा आमच्या बिशप बाजिलान वर्द दिवंक ताणें नमी हारले. ताच्या पयल्या दुसऱ्या दिसांनी वर्द आसताली पूण तो बिसायब जाल्या उपरांत सान फ्रांसीस सावेराच्या फेस्ता दिसा दिसीच्या तरणाट्यांक वर्द दिवचें येवजन ताणें तो निर्धार घेतलो. तशें जाल्यार आयच्या दिसा आमकां वर्द मेळिल्ली. सान फ्रांसीस सावेर तुमी जाणात, आमकां आमच्या मालगड्यांक बावार्थ ताचे हातान मेळिल्लो आनी आमी बावार्थांत आसा. तुमच्या भुरग्यांक तो बावार्थ तुमी दिवन आसात आनी उपरांत हो बावार्थ उर्बेन जिवंक आमकां देव कृपा दिवन दी. सान फ्रांसीस सावेर आमच्या पसत मागोवन दी म्हणून आमी प्रत्येक तरान मागया. ह्या वेळार हांवें तुमचे कडेन विनंती करची. हांगासर पयलो याजक जावन आशिल्लो कार्मेलीत पाद्री हांगासर आसा. ह्या फिरगेचे तावन म्हाका व्हडतो संतोश. आनी थोडे आसात हांगा तावन याजक जावचे जाल्ले. हांगा सावन देवा पोणी फुलोवन दीत म्हणून आज प्रत्येक तरान हांवें मागचें. तुमचे कडेन विनंती करची तुमी मागा जय म्हणून. खंयच्या घरा बावार्थ गट आसा, भक्तीपण आसा, मागण्याचो मोग आसा, थंयसर देव येवन भेट करता म्हणलें उडास दवरचें. आनी देव भेट करन ताका जाय जाल्यांक मोगान तो आपोवन व्हरतना थंयसर जागो खाली पडलो आमकां आनी कोण गत ना म्हणून म्हणा नाकात. तें रीण दिवचें, तुमी दिवचें रीण देवाक. तो 100 वांट्यांनी पाटीन दितलो आनी दिताच म्हणलें हांव धैर्यान सांगूंक खुशी व्हरता. आमच्या सेमिनारींत एकच भुरगो, एकच पूत आशिल्ले आसात. पाद्राप जाल्यार थोडे आनी थोडे आसात. देवान आपयतना तांच्या
आवयन आनी बापायन उदार मनान ताका उखलून देवाक दिलो आनी देवान तांकां उणें करूं ना. आनी तशेंच तुमकां हांवें सांगचें, तुमी भिवची गरज ना. आमकां कोण आसा म्हणल्यार सुरसुरे भोगची गरज ना. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हांगासर हजर आसल्या सुमेस्ताच्या परतेन प्रत्येक विकार वाराच्या तर्फेन ताणें म्हाका सांगलां म्हज्या नांवांनी फिरगसगारांक बरें फेस्त मागाचें म्हणून देखून ताच्या नांवांनी आनी म्हज्या नांवान तुमकां फिरगजीच्या फेस्ताचे शुभाशय उल्हास आनी फातिमा मायेची सर्व बेसांवां मागता. तुमच्या विकार राखून प्रत्येक तरान देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो विकार नारावी आसतना आनी आज शर्मा सांगलो 15 वर्सां येदोक बाबा बरी मस्त बरेंपण तें त्या फिरगेच्या तांणी केलां. सांगाता तें आसले मस्त वावर ताणें केलो, उर्बेन तो केला, हांगासरी तो आयला आनी वस्तू उर्बेन हांगा तो वावुरता म्हूण हांव आयकतां. देखून ताका तुमचो सहकार भरपूर दिया आनी फिरगज आनी मुखार वचून दी म्हणून म्हजी आशा आनी म्हजें मागणें. तुमकां परत फेस्ताचे शुभाशय हांव पठयतां. देव बरें कर म्हणटा. फातिमा सायबीनी आमचे मोगाळी राखी, आदर तुजो मागून आमी येता माये. आमची तू शरदी, आमचो तू वस्त्रो, जेजूच्या पावलांनी आमकां सुंपूंक याद. फातिमा सायबीनी आमचे मोगाळी राखी, आदर तुजो मागून आमी येता माये. आमची तू शरदी, आमचो तू वस्त्रो, जेजूच्या पावलांनी आमकां सुंपूंक याद. फ्रांसीस लुसी जेसिंता, तेसा तुजे मुखार सरपडली, तुजे दर्शन दिवं तांकां माये. देवा संदेश दिलो, आमकां लिपय मानता भितर विज्ञानले निवास. फाटे शांती संवसाराचेर मागोन धाड आमचे. आमकां लिपय मानता भितर विज्ञानले निवास. फाटे शांती संवसाराचेर मागोन धाड आमचे. फातिमा सायबीनी आमची मोगाळी राखी, आदर तुजो मागून आमी येता माये. आमची तू शरदी, आमचो तू वस्त्रो, जेजूच्या पावलांनी आमकां सुंपूंक याद. ओकार पुजा सोवे, आमकां गोरी, आशीर्वाद दी आमकां. फातिमा सायबीनी आम्हा पासत विनंती कर, पक्यो दिवसाचे गुरुवेन निवारण आमच्या देवा, आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.